भाव बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू स्वामिया भाव बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू स्वामिया हसून येया नाचून येया ऐकून येया जेजू स्वामिया हसून येया नाचून येया ऐकून येया जेजू स्वामिया जेजू वंश सर्वस्व जेजू दुबळे धाकटे जेजू नेंट्या बाळासो जेजू सर्व काळासो जेजू वंश सर्वाचो जेजू दुबळ्या धाकट्याचो जेजू नेंट्या बाळाचो जेजू सर्व काळाचो भाव बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू स्वामिया भाव बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू स्वामिया हसून येया नाचून येया ऐकून येया जेजू स्वामिया हसून येया नाचून येया ऐकून येया जेजू स्वामिया बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एक वर्ष दान तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो जेजू ते मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानो या दिवसांनी पाऊस येता गी आई लागी पाऊस पड लागी वय मग पाऊस पडल्या उपरांत धरणींत या धरणीचेर तुम्ही ताजो परिणाम पळयतात गी पावस पडच्या पयल्यान धरण कशी आसली सुकी आसली पावस पडल्या उपरांत आतां कशी आसा थंड आसा भिजल्या तो फरक नाही तो परिणाम नाही पावस पडच्या पयलें त्या धरणीच्या सुकी दाडींत म्हणटा आमी कितें किरलालें आसलें पण आतां पावस पडल्या उपरांत किरलाला वय मू एक फावटी पावस पडलो ताच्या उपरांत पावसूच येवंक ना जाल्यार किरलालें कितें जाता आतां पावस पडूनच आसतना किरलालें कितें जाता ह्या 3 म्हयन्यान तुमकां कळटा वाडलां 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 मात न्ही तण वाडलां आनी कितें बोलीं वाडल्यांत झाडां वाडल्यांत रूख वाडल्यात वय मू वाडल्यात मात्र न्ही वाडोवन वाडोवन ताजे फुलां जातात फळां जातात वय मू तरी इतलो काळान इतलीं वर्सां जावन ते देवाचें उतार म्हळ्यार आमचें तें पडलां तर कितें फरक पडला गे तुमच्या जिवितांत कितें किरलां गी किरलालें व्हड जालां गी व्हड जालें फुल्लां गी फुलुल्लें फळ दिता गे आज आमकां समिसान पळयव्या देवाचें उतार आयकोनी इतलीं वर्सां आसल्या कडेन आमी आसाव तर कांयच बदलावन आमचें तें जावंक ना तर आमी वय तें उतार आयकोनी कांय फायदो ना पूण तें उतार बऱ्या जाग्यार पडलां तर फळ दिता तर 30 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी न्ही 100 वांट्यांनी फळ दिसय त्या माट्टाक येवंक ना तर आमी आनी कितें देवाचें उतार सारकें स्विकार करूंक ना त्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक ना म्हणल्यार आमी जाणा जावया त्या खातीर देवा लागचें भोगसाने मागया तें उतार आयकल्लें आमचें तें फळ दिसोंक ना देखून हेरांक तें उतार आयकोनची ती वाट उक्ती जावंक ना त्या खातीर एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वसुदरा देवा तुमकां भोगणिनो मुजबण्या वडांची जोडोना तूं सर्व वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव कुवार म्हणी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भोगणिनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर्पद्विदा देव आमची काकलूत करून सर आमची पातखां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोम्या काकलूत सोम्या काकलूत Krista kaklot Krista kaklot Somya kaklot Somya
महिमा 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 देवा सर्गे आणि शांती त्याच्या ईशा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्व वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या यज्ञास होता सोमिया देवा देवाची शेळी तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काकृत तो बापाच्या भुजावर बसला आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र संग्राती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलाच तो प्रभू एकलाच तो ईश्वर एकलाच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या मोगळ्या बापा वेळा काळा आधी शब्द जावन आसल्या तूं थंयसर शब्द जावन रावंक नासतना ह्या संवसाराक मनीस जावन आयलो तुज्या पुता जेजू थंय आनी ताजें तें जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें आमी पळयता थंयसर तें उतार तुजें आयकून तुज्या पुता जेजू थंय आसलें तेंचें जिवीत आमकां जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे Isaiah chapter 55 10 to 11 Isaiah 55 10-11 कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी वोंप्यांक बी दिवंक आनी जेवतल्याक जेवण दिवंक भुंयी भिजयतात ती सुफळ करतात तांतूं किर्लोंक लायतात आनी हें केल्ले शिवाय पाटी वचनात तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतार निर्पळ जावन म्हजेशी पाटी येना बगार म्हजी कुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता देवाचें उतारें सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराची नावी येता ताकाचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे स्वताच्या उतरा आम्ही ऐकूया नितीच्या सूर्या आम्ही गाजोया सताच्या उतरा आम्ही ऐकूया नितीच्या सूर्या आम्ही गाजोया स्वताच्या उतरा आम्ही ऐकूया नितीच्या सूर्या आम्ही गाजोया सताच्या उतरा आम्ही ऐकूया नितीच्या सूर्या आम्ही गाजोया सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे नावे
येता ताताचे सर्वेस्पराचे नावे येता ताताचे. रोमाकारांचे पत्र अध्याय 8 18 ते 20 आणि 3 म्हणसर. रोमाकारांचे पत्र अध्याय 8 18 ते 20 आणि 3. मेळोंक आसची महिमा. ह्या काळार आमी सोंसतांव ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे ते उगडापी जावची आसा त्या महिमेक सरी केल्यार तें कांयच न्ही म्हूण म्हाका दिसता. आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदाळा उगडापी करीत म्हूण सगळी रचना व्हड अत्रेगान राखून आसा. सगळ्या सश्टेंत आपलो शेवट जोडलो ना जाल्यार तें तिच्या स्वंत कुशे वरवीं न्ही बगार तिका तशें काल केल्ल्या देवाच्या कुशे वरवीं तें जालां. तरी सश्टेक एक बरवसो आसा. आपूण नासाच्या गुलामपणांतली सुटोवन देवाच्या भुरग्यांचे महिमेवंतू स्वातंत्र्याची वांटेलीन जातेली म्हूण तिजो बरवसो. कित्याक प्रसुती फुडें येतात त्या येण्याबरी सगळी सश्टी आपले हर एक रचने सवें आजून पर्यंत कश्टा दुखींचे आस्कार उस्कार सोडनासा म्हूण आमी जाणाव. सगळी सृश्टी मात्र न्ही पवित्र आत्मोंस प्रथम पोळ म्हूण घेतलेली आमी आमचे सगळ्या कुडीक गुलामपणांतली सुटका मेळोवन देवाच्या भुरग्यांचें दत्तपण आमकां केदाळा लाभात म्हणून अत्रेगून आसता अंतस्करणी सुस्कारतांव. देवाचें उतारी देवाची बुरका. Alleluia, सर्वेस्पराचे जय जय. Alleluia, सर्वेस्पराचे जय जय. Alleluia, सर्वेस्पराचे जय जय. सर्वेस्पराचे जय जय. तुझ्या सरातला भक्तीने आणला तुझे सरियामा उर्बे नौपाटा तुझे सरोपादे औदे पाकेता सोम्यासा सोमो करता. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामर्थ्य वापर म्हणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवसो शुभ वर्तमान अवस्वर 13 आणि वळी 1 ते 23 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 13 and verses 1 to 23. राज्याच्यो वफारी. त्याच दिसा जेजू त्या घरांतलो भायर सरून सरोवराचे वेळेर वचून बसलो. आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जमे पळोवन तो एक दोणीर चडलो. लोक सक्कड वेळेर उबो रावलो. ओंप्याची वपार. तो जेजू वपारीनी सबार संगती तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हळें एक ओंपी ओंपोवंक भायर सन गेलो. तो ओंपतना थोडें बी मेरेर पडलें आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें खेलें. हेर थोडें चड माती नातलेले खडपी सुवातेर पडलें. हांगा माती वयले बारस आसलेले वरवीं बेगीनच तें किरलालें. पूण सूर्य उदेंवन येताच तें करपालें आनी ताका पाळां फुटोवंक ना देखून तें सुकोवन गेलें. हेर थोडें कांट्या झाडां मदें पडलेलें तें आनी कांट्या झाडां वाडटाना ताका तांणी चिरडून मारलें. आनी हेर थोडें बरें सुवातेर पडलें आनी थंय वाडून फळ दिवंक पावलें. थोडें 100 वांटे, थोडें 60 आनी थोडें 30. तुमकां कान आसा जाल्यार आयका. ह्या वपारीचो शेवट. उपरांत शिस फुडें येवन जेजू लागीं विचारले लागले, तूं तांचे लागीं वपारी न्ही कित्याक उलयताय? ताणें तांकां जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार सर्गीच्या राजाचे गोठ समजूंक तुमकां फावो जालां, तांकां फावो जावंक ना. जाचे लागीं आसा ताका बरोवन ओमतास दितले
आनी जाचे लागीं कांय ना ताचें आसलेलें सयत काण व्हरतले. देखून हांव तांचे लागीं ओपारींनी उलयतां, कित्याक ते पळयता तरी तांकां दिसना आनी ते कान दिता तरी तांकां आयकना वा समजना. अशें तांचे थंय सिद्ध जाता इसायाचो प्रवाद. तुमी परत्यान परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजूंचे ना, दोळे सोण्ण पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना, कारण हे परजेचें काळीज दाड्डें जालां. तांचे कान जाल्यात दाट आनी दोळ्यांक पडलां धांपान, ना तर तांच्या दोळ्यांक दिसतें, तांच्या कानाक आयकतें, तांच्या मतीक समजतें. अशें म्हजें ते फाटीं परता ते आनी हांव तांकां गूण करतां. पण बागी दिश्ट आसलेले तुमचे दोळे, आयकोंक सकतात आसलेले तुमचे कान. सतस हांव तुमकां सांगता, सबार प्रवादी आनी भाग्यवंत तुमी पळयता तें पळोवंक आशिल्ले पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना, आनी तुमी आयकता तें आयकोंक आशिल्ले पूण तांकां तें आयकोंक मेळ्ळें ना. तर आयका तुमी ओंप्याचे ओपारीचो विवर, जो कोण राज्या विशांतलें उतार आयकता पूण तें मतींत व्हरिना, तो मेरेर पडलेल्या बिया बरी. देंवसारेतान ताच्या काळजांत ओंपलां तें काण व्हरता. कडपी सुवातेर पडलेलें भी उतार आयकल्ल्या परा संतोशान घेता ताका सरी करियेत, पूण ताचें तें पाळ रोमान नातले वरवीं थोडोच काळ तें उरता. उतरा पासत कश्ट दोगदोनी उठात जाल्यार तो तें घडयेन सांडटा. जो कोण उतार आयकता पूण ह्या संवसाराच्या रटावळींनी आनी धनाचे भुलीन तें चिरी दिता आनी फळावीन करता, तो कांट्या झटकुटा मदें पडलेल्या बिया बरी. शेकी बरे सुवातेर पडलेलें भी उतार आयकून मतींत व्हरतल्याक सरी करियेत, तसलो फळ दिता. एकलो 100, एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी. देवाचें उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता, तसलो फळ दिता. एकलो 100, एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी. हें देवाचें उतार आयकून फळ दिवंक शिवरच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. 2 दिसां पयलें गोंयांत हांव न्हू एकलो भाव इनास रॉड्रिगास म्हणलो एकलो भाव, तो हांगा रितरेक येना, ताणें म्हाका फोन केलो आनी म्हणलें, फादर तुमी आतां गोंया येनात गी? हांवें सांगलें ना, कोरोना म्हणली पिडा आयिल्ल्या उपरांत 2019 इस्वेंत आमी गोंया येना, पूण गोंयचो लोक हांगा येता म्हणलें हांवें. ताका तो म्हणालो, तुमी गोंया येनात जाल्यार फादर तुमची शिकोवन हांव सुखान आसतना आयकता, तुमची शिकोवण आयकून हांव जायते शिकलां फादर म्हणालो. म्हजी शिकोवण आयकून तो कितें मस्त शिकलां म्हणटा. तुमी शिकल्यात गी? हालीं शिकल्यात मात्र. जायत्यांनी म्हजी शिकोवण आयकला मात्र. जायत्यांनी हांगा येवन म्हाका पळयलां मात्र. थोड्यांनी म्हाका पळोवन थोड्यांनी आयकून हांगा तावन गेल्यात. कितें फरक पडटा? आज भाव भयणीनो, देवाच्या उतार आमी जायतें आयकलां, म्हाका तें शिकोवन दितलें आमी जायती शिकोवन दिल्या. आज देवाचें उतार आयकोवचें म्हळ्यार कितें, फळ दिवचें म्हळ्यार कितें. काल राती सुमार 3-4 फावटी हांव जागो जालो आनी ही वाचपांत नियाळ करनासलो. हाज्या पयलीं हांवें ह्या विशयान जायती शिकोवन दिल्या, पूण कालच्या राती म्हाका देवान उगडापेक गेलें, सत कितें म्हणल्यार तुमकां आतां कळीत जातलें. देवाच्या उतरांचेर तुजें म्हजें आमचें जिवीत बांदून हाडचें म्हळ्यार कितें म्हणल्यार आज तुमकां सारकें समजतलें. हें देवाचें उतार कोण जावन आसा? उगडा म्हज्या बुकांत 19 सांगता, बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 19:13 कितें म्हणटा? रक्तान शेणयल्लो एक दगलो तो नेसल्लो. देवाचो शब्द ताचें नांव. देवाचो शब्द म्हण ताचें नांव. तर देवाचो शब्द कोण जावन आसा? आज साबार पोटी आमी देवाचें उतर आयकलां, वाचलां, नियाळ केला, ध्यान केला, पूण आमचें जिवीत ह्या शब्दाचेर आमी मांडून हाडूंक ना. जुवांच्या वांजेलांत 10 जेजू कितें म्हणटा आयका.
जर तर तुझे जिवीत तुवें जेजूचेर बांदून हाडलाय तर कोंडी जावन आमी 30 वांट्यांनी न्ही तरी 60 वांट्यांनी न्ही तरी 100 वांट्यांनी न्ही तरी इल्लें तरी फळ दिवंक शकता. ऐका, सोर येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी विबाट करूंक विबाट करूंक हांव आयला तो सोर तुमकां आयकूंक सोडिना. देवाचें उतर आनी देवाचें उतर जेन्ना तुमी आयकनात, वासिनात, ध्यान करिनात, सत मानिनात, तो सोरता, तो लुटता, तो सगळें कितें करता, नाश करता. देखीक तुमच्या जिवितांत जेजू प्रवेश जाला तर हाच्या पयल्या वचपन तुमी वाचता न्ही आयजायाच्या बुकांत अवस्वर 50 आनी 5 10 आनी 11 कितें म्हणटा आयका. आयजाया 55:10-11. कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटा. आतां पावस पडल्याचो परिणाम आमकां बरो दिसता, बरें कळटा. जशें पावस या बर्फ मळबातावन पडटा मळबातावन पडटा आनी ओंपयांक बी दिवंक आनी त्या वरवीं तक्षण कितें जाता, आमचे उत्तर कन्नडाचे रैत राखोन आसात केदे हाडप पावस येता म्हणून बी तयार दवरला तांणी, रासायनिक गोब्बर तयार दवरला तांणी, बी ओंपूंक ते राखोन आसात. ओंप्याक कितें दिता, बी दिवंक बी दिता आनी जेवतल्याक जेवण दिवंक ते ओंपुल्ल्या वरीं तांणी कृशी केल्ल्या वरीं देवतेल्यांक जेवण दिवंक भूंय भिजयतात, भूंय भिजयता. ती सुफोळ करतात. पावस भूंय भिजयता. हांगा पावस धर्ण भिजयतना धर्ण कितें जाता, ती सुफोळ करतात. धर्ण कितें जाता, मोव पडटा वय मोव. तरी उद्दार तुजें ते म्हजें तें पडुल्या वेळार तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत म्हळ्यार आमचें धाडून जाल्लें काळीज कितें जायचें, कितें जायचें. आमी वाचता न्ही जेरेमियाच्या बुकांत वचप 23:29, जेरेमिया 23:29. देवाचें उतर आयकल्ल्या वेळार तुजें दारून जाल्लें काळीज कडपा सारकें काळीज मात न्ही हें कस्तळ्यान ह्या खोटेपणान अशुद्धपणान वायटान भरलेलें तुजें म्हजें आमचें काळीज कितें जायचें. ऐका जेरेमिया 23:29. म्हजें म्हजें उतर उज्या सारकें न्हय उज्या सारकें न्हय गाय, उलयता तो उलयता तो सर्वेस सर्वेस पर ते कडपा फोडतले हातोडे सारकें ताचें उतर कडपा पडटलें हातोडी सारकें न्हय गाय आनी उज्या सारकें न्हय गाय. देवाचो शब्द म्हणलो जेजू तुज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत आमचे थंय प्रवेश जाताना असलो परिणाम ही बदलावान आमचे थंय जावंक जायचे. पावस पडुल्या वेळार भूंय भिजोवन ती मोव केल्ल्या बरी आनी ती मोव जाल्ल्या वेळार नाका जाल्लें तण बुड्डूंक चली जाता की ना, या खंयचे कांटे कुंटे आसला ते कुसून काडूंक चली जाता की ना, या खणून आमकां धर्ण समा करूंक चली जाता की ना. त्याच प्रमाणे जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत देवाचो शब्द म्हणलो जेजू, देवाचो उतार म्हणलो जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत प्रवेश जाताना सकड ह्या प्रमाणे तुज्या जिवितांत कितें कस्ताळ आसा, कांटे कुंटे आसात, आनी कितें आसा तें सकड काण उडोवंक आमकां वाटूक ती जाता. पूण जेजू तुमच्या जिवितांत आयला जाल्यार हाका खंयच्याकी मोल ना. पंथ्या हांव जागो आसतना म्हाका हांव उगडापें केल्लें सच हांव तुमकां सांगता. सबार राष्ट्रां आसात आनी सबार राष्ट्रांचें संविधान म्हण आसा. कितें आसा, तांणी संविधानाक मुखार दवरला, आमच्या देशांनी संविधानाक मुखार दवरला वय मो. कितलेय देश आसूं दी, कितलेय राष्ट्र आसूं दी, कितलीं संविधान आसूं दी, ती संविधानां त्या राष्ट्राक लागू जातात. पूण सर्गीच्या राजाक एकच संविधान लागू जाता, तें संविधान जावन आसा जेजू क्रिस्त. जेजूक तूं स्विकार करताय, जेजूक तूं वळखताय, जेजूच्या वाटेन तूं चलताय, जेजूचे उतार तूं पाळताय, जेजूची कुशी तूं स्विकार करताय, सर संविधाना प्रास वर्तें संविधान तो जावन आसा भाव भयणी. हें आज म्हाका पंथ्यार म्हाका देवान दाखोवन दिल्लें आसत. कित्याक आमच्या संविधानांत जाल्यार पक्षपात आसा की ना, पूण जेजू थंय पक्षपात आसाय. आमच्या संविधानांत ल्हान व्हड म्हणलें आसा की ना, जेजू थंय ल्हान व्हड म्हणलें आसाय. आमच्या संविधानांत ग्रेस्त दुबळो म्हणलें आसा की ना, पूण जेजू थंय आसाय. शिकपी शिकनातले म्हण आसाय जेजू थंय. कोलोसाकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 3 आनी 11 कितें सांगता एका कोलोसियन्स चॅप्टर 3:11. ह्या नव्या जिवनांत ह्या जेजूक तुवें तुजें उतार जावन देवाचो शब्द जावन स्विकार कर. ह्या जेजूचेर तुवें जिवीत बांदून हाडलाय तर ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक आनी जुदेव म्हणलो भेद ना, सुन्नत केल्ले सुन्नत जावंक ना म्हणलो भेद ना, अनागरीक नागरीक म्हणलो भेद ना, सितियान म्हणलो भेद ना, गुलाम म्हणलो भेद ना, स्वतंत्र म्हणलो ह्या स्वतंत्र ह्या गुलाम म्हणलो भेद ना. कित्याक देखून तो देवाचो शब्द म्हणून काली तुमच्या दोळ्या मुखार तुम्ही वाचले ते देवाचो शब्द म्हणून चिंतून बसनाकात.
आज तर तुझे म्हणजे आमचें जिवीत ह्या देवाच्या शब्दाचेर म्हणजे जेजू म्हणल्यार देवाच्या शब्दाचेर बांदून हाडी जाय. आमी वाचता कोलोसकारां पयल्या पत्रांत वचूं 2 वर्स सोता. कोलोशियन चॅप्टर 2 वर्स 6 to 8. क्रिस्त जेजू क्रिस्ता जेजूक. तुम्ही सोमी म्हूण आता स्वीकार क्रिस्ता केला जेजूक देखून. म्हणटा ना देवाचो शब्द म्हणल्यार जेजूक. मनीस जावन संवसाराक आयिल्ल्या जेजूक. तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला ताका देखून. तुमी सोमी म्हणून स्वीकार केला तर ताचे सुवे जियोंक फुडें सरा. ताचे सवे ताच्या सांगाता जियोंक तुमी मुखार सरा फुडें सरा. तुमकां शिकयला त्या तुमकां प्रमाणे शिकयल्या प्रमाणे तुमच्या जिणयेची पाळां ताचेर रंबोवन वळ्या दवरा. निंगी आमचे जिनेशी सर पाळां जेजू ते रोंबाचे. तुमचे जिवीत तुमचे ताचेर जिवीत बांदून हाडा. ताचेर बांदून हाडा. भावार्थान थीर रावा आणि देवाक सदांच दिनमाशी देखील माथेवाच्या मांजलांत त्या वस्वार आमी वाचता 7 आनी 24 to 26 27 ऐका. मॅथ्यू 7 24 to 27. ताचेर आमचे जिवीत बांदून हाडचे म्हळ्यार अर्थ कितें ऐका. मॅथ्यू 7 verse 24 to 27. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आयकल्यार पावाना आणि पाळता आनी ती पाळूंक आसात. कोण ते पाळता तो आपलें घर आपलें घर. खडपार बांधलेले एक बुद्धवंत मनशा बरी. आतां आपलें घर म्हळ्यार खंयचें. आमी देवाच्या उतरांचेर आमी आमचे रावचे बिडार बांदतांगी. आमचें घर हें घर जिवीत म्हणलें घर. देखून वळता वळता आतां ताजी वर्ल्डार वळटा न्ही 7 दीस जिविताची जर देखून हें घर म्हळ्यार तुजें जिवीत देवाच्या उतरांचेर तूं बांदून हाडटाय तर तुवें तुजें घर खडपाचेर बांदून हाडल्या घरा बरी. पावस वतलो पावस येवन दी आवर सडले आवर येवन दी जडवारे वळले जड वारें येवन दी. आणि त्या घराक मारले. तुझ्या जिवीत जेजूचे ते बांदून हाडलां तर तुज्या भोंवतणी कितलेय जावन आसून दी देवाक पातयेन घातले. वडोल भावान कितले धाकले दिले. ताका वोण व्हरले मॅनेजरान. ताकाय वेलें ताच्या सांगात्याकी वेलें. मात्र न्ही आनी एक 2-3 पुटी हांव उठलो म्हण सांगलें. आनी पुटी उठताना म्हाका आनी एक देवान म्हाका सत कळीत केलें. 6 पुटी हांवें वाचला आनी ताचो विवार हांवें तुमकां दिला. पूण आज जेजून म्हाका सांगलें देव दिता ते रक्षक कवच म्हण आसा न्ही. ऐका एफेसकारांक पयल्या पत्रांत वर्स 6 आनी 12. एफिशियन चॅप्टर 6 verse 12. तें कितें बरयलां. आमचे झुजू फकत मनशा विरोध मनशा विरोध नाही. अंतराळार असलेल्या अधिकारी आणि अधिपती विरोध. तुझे म्हणजे आमचे झुजू अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या विरोध अधिपती विरोध अंधकारी संसाराच्या राज्यत्व अंधकारी संस्थाच्या राजत्वा विरोध आणि प्रभुत्वा विरोध देखून देखून तुम्ही देवाचे कवच नेसस. हांगा दिला न्ही देवाचे कवच तुम्ही नेसासे म्हणून. मुखार कितें दिलां. तवळ वाईट असो तो दीस उदेल्ल्या वेळार कितले वायटाचे दीस येवन दित तो उदेल्ल्या वेळार. दुस्मनाक मुखार रावंक तुम्ही खंयच्याय दुस्मानाक तुम्ही मुखार रावंक शकतले. हे रक्षा कवच कोण थंय दिला. सत जावं दी तुमचे. हे सत कोण जेजू जावं दी तुमचे कमर बांद. आणि नीत जावं तुमच्या हृदया नीत जावं दी तुमच्या हृदया कवच. ही नीत कोण. जॉन 3:18 ऐका. जोन्स वंजेला वचवा 3:18. ही नीत कोण. तुवें जेजूक आपणायला तर जेजू जावन आसा तुजी नीत. ऐका जॉन 3:18. पुताक सत म्हणतल्याची नीत जायना. ताका सत मानला म्हळ्यार तुवें जेजूक नीत जावन तुज्या हृदया कवाचे जावन तुवें घेतलाय. नीत जावन दी तुमच्या हृदया कवाच्या आनी उपरांत समाधानाची सुवार्ता. समाधानाची सुवात. हें समाधान कोण. संवसारांत तुमकां समाधान आसचें ना. मुजे तें समाधान तुमकां आसतलें. प्रिन्स ऑफ पीस म्हणटा आमी. शांतीचो कुंवार कोण. आनी कितें पळयलां समाधानाचे सुवार्ता परगट करूंक तूं जेजूक तूं आपणावन आसाय नेसोन आसाय तुजो कर्ण आसाय. तुका एकाच जाग्यार रावंक सोडिना. आतां मोचे घालचे म्हळ्यार कितें. मोचे तुमी घरांत आसतना घालतात की मोचे घालून तुमी घरा भितर बसतात की भायर वेतात. आनी भायर तावन भितर येतात तुमी मोचे घालून भितर भायर दवरतात. तरी समाधानाचे मोचे काणयोचे म्हळ्यार जेजूक तुमी समाधानाचो मोचे जावन तुमी पांयांक गेला तुमकां एका जाग्यार रावंक दिताय. दिता सांगा. ह्या सेवेंत त्या सेवेंत एका जाग्यार तुमकां काम करूंक दिता की. जेजूक आमी नेसल्या तर जेजूक आमी आपणायला तर हर एका जाग्यार हर एका सेवेंत हर एका वेळार भाव भयणीनो कशें मोचे घालून आमी वेताव धांवताव. मात्र न्ही हेरांच्या गरजांत पावता ह्या हर एक काम करूंक शकता. त्या प्रमाणे ताजे तुमचें जिवीत बांदून हाडा. 100 वांट्यांनी फळ दितले. ताका तुमचे रक्षा कवच करा. तुमचे सत म्हणले बरी खामार बांद. आनी कितें नीत म्हणलें हृदय कवच आनी समाधानाचे मोचे. मात न्ही भावार्थाची डाल. भावार्थ कोणाचेर जेजूचेर भावार्थ आसा जाल्यार भावार्थान धरनाल नाकात. भावार्थ न्ही डाक्टरांचेर न्ही. भावार्थ कोणाचेर पदवेदाराचेर. हे कोण पदवेर आसा MLA की कॉलिंग म्हणटा MP की कितें कोणाचेर भावार्थ धरनाकात. आज भावार्थाची डाल भावार्थ कोणाचेर न्ही. आनी कितें वास मुखार.
बाचावेचे देणे तुमचे शिरास्त्राण बाचावेचे देणे तुझी बाचावी कोणाचेर आसा जेजूक तुजो कन गेल्यार बाचावी आमी वाचला न्ही गे Acts chapter 16 verse 31 सोम्या जेजूचेर बाबर्थ दवर तूं आनी तुजें घराणें बाचाव जातलें तुजो घराणें म्हळ्यार तुजो आत्मा बाचाव जातलो ऐका ताणे म्हळें म्हळें सोम्या जेसूचे बाबार्थ सोम्या दवर जेजूचेर बाबर्थ दवर तवळ तूं बाचाव तूं बाचाव जातलो तुझे घराणें तुजें बाचाव घराणें जातलें बाचाव जातलें बावर्ताची डाल घे म्हळ्यार तुज्या बावर्तावर तुज्या आत्म्याची बाचावी असा बाजान आमी चिंताव ताची पदवी खंय तूं परत दुसरे फावटी येता ना ताची पदवी आतां चलता जेजू पदवेदार ताचो अधिकार स्वर्गा संवसारार सदा सर्वदा जेजू पदवेदार ताचो अधिकार स्वर्गा संवसारार सदा सर्वदा दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तरालारांनी ताची महिमा दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तरालारांनी ताची पदवी मात न्ही ताचें राज जेदना तूं ताका स्विकार करताय हें देवाचें राज म्हळ्यार कोण जेजू जावन आसा देवाचें राज Matthew chapter 6 verse 33 सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची नीत सर्व वस्तू तुमकां दितलो म्हणगी हें राज कोण ऐका देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज सोदा तुमी पयलें जेजूक आनी जेजू तुमकां मेळ्ळो म्हणटा देवाचें राज तुमकां मेळ्ळें देवाचें राज म्हळ्यार कितें हाच्या पयलीं सांगलां Romans chapter 14 verse 17 देवाचें राज म्हळ्यार कितें जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मा तुका मेळटाना आत्म्या रुपांत जेजू तुजें ते येवन बिडार करतना देवाचें राज तुजें जाता Romans 14 verse 17 ऐका देवाचे राज कांवच्यांत आनी कांवच्यांत पियोवच्यांत माजा मरच्यांत ना बगार नीत पाळच्यांत नीत कोण आत्तां आयकलें नीत कोण जेजू समाधान कोण जेजू आनी कोण आनी पवित्र आत्मा दिता तो संतोष ಸಂತೋಷ कोण ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಂತೋಷ कोण तरी जेजू आयल्या वेळार नीत तुजें थंय शांती तुजें थंय संतोष तुजें थंय सगळें राजस्त तुजें थंय मागीर कितें आसा Ephesians chapter 6 मुखार ऐका पवित्र आत्मा दिता तें देणे म्हणजे देवाचें उतर कोण पवित्र आत्मा आयलो म्हणटना देवाचे उतार जावन जेजू तुज्या जिवितांत आयलो John 16 verse 14 ऐका संपूर्ण सताक तो वन पायतलो तो मायमा म्हाका दितलो आनी हांव कितें सांगता तेच तो तुमकां सांगतलो ऐका John 16 verse 14 आनी तुमकां कळयतलो तो तुमकां कळीत करतलो त्यो सर संगती तो म्हजे तावन घेतलो कित्याक तो जावन उतार देवाचें तो देवाचो शब्द देखून तो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आयलो तर आयच्या पयले वाचपांत पावस पडुल्ल्या बरी पावस पडटाना कितें जाता ऐका भूंय भिजयता ती सुफोळ करता सुफोळ जाताय तूं तांतू किर्लोंक लायता जेजू तुज्या जिवितांत आयल्या उपरांत तूं सुफोळ जाताय न्ही संवसारी रितीन शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकलो जानवाय गिन्यान समजणी आनी कितें धैर्य मात्र न्ही मुखार ऐका तुमकां समजतलें आनी हे केल्ले शिवाय पाटी वसना खंडीत जावन त्या प्रमाणे आतां ऐका मुखली वळू तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर तें इजा मारिपात सांगलें पूण भायर सरलें उतार शब्द जावन मनीस जावन संवसाराक काही लागीना कोण तो ओ जेजू म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरलें तें उतार निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी निर्फळ जावन जेजू फाटींग गेला सांगा ताजे संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत निर्फळ जावन तो गेला की जैतेवन जावन तो गेला महिमेवन जावन गेला सांगा जिवन जावन तो गेला सुफळ जावन तो गेला देखून हांगा निमाणे कितें पळयलां अशें म्हजी पगार म्हजी कुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता तें सगळें करून गेला गिना कोण देवाचो शब्द म्हणलो जेजू आनी ह्या जेजू विशयान तुका आनी म्हाका आमकां कितलें आयकोंक मेळ्ळां कितले फावटी आमी आयकलां आयच्या म्हळ्यार ओपाऱ्यांत आमी आयकता परत्यान त्यो ओपारी म्हळ्यार ओपार मुखार दवरिनाकात ओपारी मारिपात मागीर तुमकां आयकूंक मेळटा सर्गीच्या राजाचे गूट कितें म्हणल्यार मागीर जेजू सांगता तुमकां शिसांक तें समजा सारकें हांवें सांगलां पूण हेरांक तें समजना देखून आमी ओपारी दिजे म्हणटा ऐका Matthew chapter 13 verse 1 to 23 राजाच्यो ओपारी जायत्यो ओपारी त्याच दिसा जेजू त्या घरांतलो भायर सरून सरोवराच्या वेळेर बसून आसलो आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जमे पळोवन तो एक दोणीर चडलो लोक सकट वेळेर उबो रावलो लोक हरिहरीने लोक येता लोकांक पळोवन तो दोनीर चडटा संवसारी गजाली तो करिना हांगा जेजू बापा विशयान सर्गीच्या राजा विशयांत उलयता ह्या लोकां कडेन ऐका
तवळ जेसू ओपारांनी साबार संगती तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हळें एक ओंपी ओंपूंक भायर सन गेलो तो ओंपताना थोडे बी मेरेर पडले. कितें म्हणटा वास्तवीक अशें तो ओमता की थोडे बऱ्या जाग्यार पडटा थोडे मेरेर पडटा आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन ते वय खेळले. तांकां बरें दिसता मेरेर दिसता की ना हांगाय तशेंच कटपी सुवातेर पडटा पाळा रोमानांत पूण सूर्य उदेवन येतच ते करपले वय करपाले आनी ताका पाळां पुटोंक ना देखून वय पाळां ते पुटोंक सुकून भितर गेले. वचोंक फास सोडिना वयल्या भार माती आसा पोंदा वचोंक फास सोडिना हेर थोडे कांट्या सडा मध्ये आनी थोडे पडटा तुमी पळयतात सुवात पयलेंच सारकी करूं ना कांटे कुंटे जडकोटा पुरा काण घेवन तुमी वमतात कांट्या सडा वाडतना ताका तांणी चिरडून मारले खंडीत आनी हेर थोडे बरे सुवातेर बऱ्या पडले सुवातेर पडले आनी थंय वाडून फळ दिवंक पावले. तुमी माड बरें जाल्यार कारण कितें केळंबे बरें जाल्यार कितें कारण ह्या गाद्यांत बरें ओंपुलें बी बरें किरलोन वड जालें जाल्यार कारण कितें सुवात हांव कसली सुवात म्हणल्यार म्हाका हांवें विचारूंक जाय. इतलो काळ तो इतलीं वर्सां हांव हें बऱ्यांतलें बरें भी जिविताचें भी म्हणजे देवाचें उतार जेजू क्रिस्त म्हज्या जिवितांत हाडूंक दीस रात हे ओंपी ओंपतात कित्याक आनी की फळ दिना म्हणलें सवाल उपजाचे तें बऱ्या सुवातेर पडलें वाडत वेता वाडलें फळ दिवंक पावले आनी फळ दिवंक पावलें थोडे 100 वांटे बऱ्या सुवातेर पडलें 100 वांट्यांनी फळ दिता. मुखार वास तुमकां कान आसात जाल्यार आयका कान आसत जाल्यार ऐका ओपारीचो शेवट तो मागीर ऐका 18व्या वळीन तो 23वी वळ परतेन ह्या ओपारीचो अर्थ कितें म्हणलें पयलें आयकय 18 तो 23 तर ऐका तुम्ही ओंपियाच्या ओपारीचो विवर. आतां हाजो विवर हांवें तिजे म्हणना जेजूनच दिला आनी तो विवर कितें ऐका सारकें ऐका चित दिवन ऐका कान आसात तर ऐका म्हणून आतां सांगलां वय मू वाचता बहीण दिव्या वय मू ते हांव हांगा परतून तुमकां विवर सेता कान तुमकां आसात मू कान आसात तर तुमी ऐका. जो कोण राजा विशांतले उतर ऐकता आतां उतार खंयचें न्ही राजा विशांतलें खंयचें उतार देशाचें उतार न्ही राजकीयेचें उतार न्ही. आतां कालें फिफा थंय फुटबॉल कालें मॅचां चलता तें उतार न्ही क्रिकेट मॅचां चलता तें उतार न्ही बिजनसाचें उतार न्ही शेअर मार्केटीन कितें पडलां कितें वयर आयलां म्हणलें उतार न्ही. साबार जाण तांतू पडल्यात राजाचें हें उतार ऐकता पूण ते मोतींत वरिना आनी आयकल्या पावना मोतींत कसया तो मेरेर पडलेल्या बिया बरे बरी नाही तू इतली बरी शिकोन ऐकोनी सतत तू तुझ्या मतीन कसंय नाही मेरेर पडलेल्या बिया बरी सुकणी येतात आणि देवसार येता आणि त्याच्या काळसांत ओंपला ते काण वर भायर वेतानाच तुमच्या उडासा केना अशें करतात देवसार येता आणि ते तांचे हातान काडटा कडपी सुवातेर पडलेले बी उतर ऐकल्ल्या फरा संतोषान घेता ताका आता सरी थोडी करी तुम्ही जावन पळय पयले पुटी आयल्या ते नवी आयल्या ते अप्रूप येवचे आसात उतार आतां आयकता बरें जाता एक दीस आयकाम जाता 2 दीस आयकाम जाता हे उतार कशें म्हळ्यार कडपी सुवातेर पडलेल्या उतरा बरी पूण ताचे ते पाळ वय रोमनातले एका दिसान तुमी विसराता दुसऱ्या दिसा तुमकां कांय ताजो उडासत आसना पाळ रोमोंक ना थोडोसो काळ ते उरता थोडोच काळ उरता 1 दीस या 2 दीस मात उरतले ताजो परिणाम आनी उतरा पासत कष्ट दगदणी उठत जाल्यार तो ते घडयेन सांडटा सांगताय कित्याक म्हळ्यार भायर येता तुका खबर आयली हें जालें तें जालें हांगा उतार विसरालो आनी तातूंत परतून संवसाच्या राटावळींनी कित्याक दीस आनी रात हांगा आमी हें वावरता ह्या खातीर तुमकां कोणाक दिवच्या खातीर जेजू तें तुमकां जिवीत दिवच्या खातीर जेजू तें तुमकां सुटका दिवच्या खातीर जेजू तें तुमकां समाधान दिवच्या खातीर जेजू तें तुमकां संवसारान मेळनातलो मोग दिवच्या खातीर जेजू तें तुमकां ह्या संवसारान कोणी दिना तें देत दिवच्या खातीर जेजू तें तुमकां ह्या संवसारान मेळनात आसली खरी जानवाय दिवच्या खातीर नाल्यार म्हाका कितें पडोवन गेलो तुमच्या विशयान कित्याक ह्या खातीर मात आनी आयका ते चिरडिता आणि फळावीन करता तो कांट्या चटकोटामध्ये पडलेल्या बिया बरी शेकी बरे सुवातेर पडलेले आता वांग कळनासतना तुम्ही येतात ताण घेवन येतात बुक घेवन येतात आणि तुमच्या तुम्ही पळयान किती शांती समाधान तुम्ही ती तुमकां मेळिल्ली तुम्ही ती दोन घेतल्या मात्र तुम्ही हेरां वांटून घेतात मुखार ऐका बरे सुवातेर पडलेले बऱ्या सुवातेर पडलेले ते उतर ऐकून मोतींत वरतल्याक सरी करी मोतींत वरीची कणसायची ही सताव मानून घेता सत मानताय तर सुटका जेजू मारता कितें म्हळें जॉन चॅप्टर 11:40 तूं सत मानशी तर मात्र तूं महिमान देखतली सत मानिना जाल्यार ना महिमानात भिये नाकात
हे सक्कट तुका मेळटा आयच्या दुसऱ्या वचपान कितें बरयलां एका रोमाकारां बरोवन ती महिमा राखून आसा तुका आनी म्हाका आमकां कोणाचें जिवीत संपूर्ण जेजूचेर मांडून हाडलां ती महिमा तुका म्हाका आमकां राखून आसात रोमाकारां बरयल्या पत्र 10:8 आनी वळ 18-23 पर्यंत मेळोंक आसची महिमा मेळोंक आसची महिमा हें सक्कट कित्याक जाय आमकां जेजू कित्याक जाय तुका आनी म्हाका आमकां ताका लाभली महिमा आमकां लाभाचे वय मग तो खंय वचून पावला थंय आमी वचून पावचे खंयसर तो बसला मात देवाच्या बापाच्या महिमेन तो ससनाच्या ससनाक ताज्या राजान तुवें आनी आमी आसच्या खातीर पूण साबार कडेन रितीर जाता संवसारी जिविता खातीर ह्या जाग्यार रिती जाता तुवें ह्या जाग्यार म्हळ्यार ह्या जाग्यार ताका वळखून ताका आपणाव ताजें सांगाता तुवें जिवन तो आशिल्ल्या कडेन तुवें वचून पावच्या खातीर देखून आत्मीक बरेपण संपूर्ण तरान आत्मीक भलायकी देखून तो मांडून हाडल्यात पळय आमकां कशें एक उक्तें करता पळय समी कशें आमकां जिबी जोडूंक वाटो उक्त्यो जाल्यात पळय वाट उक्ती जाल्या तुमी त्या वाट्यान चलना जाल्यार तुमकां लॉस चल्ल्यार आमकां फायदो न्ही ती वाट कोण हांवूच वाट म्हणा कोणें त्या वाटेन आमी चल्ल्या तर आमकां फायदो ती वाट आमी सांडल्या तर अशीर वाट्यांतल्यान आमी वचना चलना तर हेरां बरी आमी रुंद वाट्यान चलता तर आमी नासाच्या वाट्यार आसा देखून आमकां रुंद वाटो नाकात आमकां हायवे नाकात आनी हायवे जाल्ले कितें पुरो पण पडल्यात खंय मात न्ही 2 म्हयन्या पयले हायवे तो ते कालिंगी पुणाक आनी हाका बॉम्बेक व्हडलो एक ब्रिज केल्लो मिसिंग लिंक कालें केल्लो खंय आतां तो मिसिंगूच जालो तें नांवूच तें दिवून जालें तांणी पूण तुजी आनी म्हजी आमची वाट मिसिंग लिंक गी हें गी कसली लिंक बापा मदें तुजे मदें आमकां लिंक एक ब्रिज थंय वचून पावोवंक म्हजे मारी पात गेल्या शिवाय कोणूच बापा सोशी मेळची आसा ती महिमा कशी मेळटात आतां कश्ट आसात ह्या काळार आमी सोंसतांव ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे थंय उगडापी जे वस्तू फळ दिवचे जाल्यार आमकां वावर सागिना कोणूक सागिना लावंक सागिना ताका सारें घालूंक सागिना माती घालूंक सागिना उदक घालूंक सागिना परतें आसलें तण काडूंक सागिना मस्त वावंट सागिना तो वावंट जाल्ल्या उपरांत जड वाडटा फळ दितना आमकां संतोश सागिना फळ पळयतना आमकां तो त्या वावंटीचो आमकां उडास येता कश्टाचो उडास येता त्याच प्रमाणे जेजू थंय जीव आमी मुखार सरतना कश्ट आसतलेच आमचे ते उगडापी जावची आसा ते महिमेक सरी केल्यार पूण महिमा आमकां मेळची आसा ती महिमा सरी केल्यार ते कांयच नाही म्हण म्हाका कांयच दिसता नाही जल्मातना पळय भुरग्याक जल्म दितना तो प्रस्तुतपणाची गोडी कश्टांची वय मू जल्म दिल्ल्या उपरांत ते कश्ट कांयच न्ही आतां ह्या ल्हान भुरग्याक पळयतना ताका उखलतना ताजेर लागीं खेळटाना वय मू ते कश्ट उडासाक येता ते ना ते कालीक क्षणीक तात्कालीक आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदळा उगडापी करीत म्हूण सगळी रचना व्हड अत्रेगान राखून आसा ह्या खातीर राखून आसा जे हांवें सांगलां हाज्या पयलीं सभारपीठ सांगलां तुमकां कळीत जालां आमी पोंडाक लागीं न्ही आमी दिसवेता वतना ह्या महिमेक लागीं सर्गाक लागीं केदळा हांवें सांगलें न्ही तो कोण आसेसो फ्रांसीस खंय केदां म्हणटालो भयणी मरना खंय आसाय केदाळा येताय म्हूण राखतालो खंय मरना कितें म्हणटालो तो भयणी मरना खंय आसाय केदाळ येता म्हूण राखतालो खंय कित्याक ही भयण ताका खंय व्हरून पावयता स्वर्गा वचूंक जाय मरोंक नाका साबार जाण आसात व्हडले भावान हें केलो उल्लेख केलो आयच्या काळाच्या तरणाट्या चेडवांक तांकां भुरग्याक जल्म दिवं नाका साबार जाण आसात तांकां कुडीचें सूख भोगूंक जाय भुरग्याक जल्म दिवंक नाका देखून ती काजार जायनात साबार जाण आसात पूण तुका आनी म्हाका आमकां तशें न्ही हांगा कितें बरयलां आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदळा उगडापी करीत केदाळा ती महिमा उगडापी करीत म्हणून आमी राखून आसायची केदाळा तुजे सजी पावतलो म्हळ्यार आमी वय कोण सांत आगोस्तेर म्हणटालो हाव लॉंग हॅव आय वेटेड फॉर यू लॉर्ड म्हणटालो तो कितलो काळतालो तुका राखून आसा बाप म्हणटालो तो देखून सम्याच्या महिमेन भागीदार जावचें म्हळ्यार अर्थ तो आनी सगळ्या सृश्टीन आपलो शेवट जोडलो ना जाल्यार ते तिचे स्वंत कुशे वरवीं न्हय बगार तिका तशें खाल केल्लें देवाचे कुशे वरवीं तें जाला देव कुशी व्हरता खंयसर तो आसा थंयसर तूं आनी आमी आसा जे म्हणून भाव भयण देवाच्या कुशेक आमी कालतिमान घाल्यात ताणें वय बापा सोमे सगळींच्या राजांत ताचे समोर आमी आसोंक हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आसा जे ह्या संवसारांत आमी शाश्वीत न्ही आपूण नासाच्या गुलामपणांतली सुटून देवाच्या भुरग्यांचे महिमेवंत स्वतंत्रताची वांटेली जातली म्हूण ती सोबर वचून शब्द देवाचो शब्द जेजू स्विकार करचे म्हळ्यार संवसाराच्या सर्ताच्या गुलामपणाक आमी बाय बाय करचें टाटा करचें
नाका हें गुलामपण आमकां. जेजू तें आसल्यार आमकां सुटका. जेजू विने आमकां आसा कितें हांवें सांगलां तुमकां गुटका. जेजू तें आमी तारान, जेजू नाटल्यार मरण. जेजू सवय आमी जॉली, जेजू नाटल्यार आमी काली. वय मग जेजू तें आसल्यार आमकां पेस्त, जेजू तें नासल्यार आमी खेस्त. आमकां खेस्त. वाचून काड. कित्याक प्रसुती फुडें येता त्या येण्या बरी सगळी सृश्टी आपल्या हर एक रस्न सवे अजून पर्यंत कष्ट दुखीनी हसका सुस्कान सोड आसा म्हण आमी जाणा. ह्या संवसारांत कश्ट आसतले, आमचे आस्कार सुस्कार आसतले. सगळी सृष्टी मात्र न्हय, पवित्र आत्मोत्सव प्रथम फोड म्हणून जोडलेली आमी आमचे सगळे कुडीक गुलामपणांतली सुटका मेळोवन देवाच्या भुरग्याचे दत्तपण आमकां केदाळा लाभत म्हूण अत्रे गुण आसता. पवित्र आत्मा देण्या रुपार मेळ्ळ्या वेळार मात्र आमी राखून रावंक शकता. स्टेपाना ते पवित्र आत्मा आसलो वय मग ताका पत्रयल्यार ताका हें केल्यार तो कोणाक खंयच्याक राखून आसलो सर्गीच्या सर गुप्त जाता देवाची मागीर म्हत्व देखता वय मग. जेजू की कुर्सायलो खेळायलो वय मग ताका जिशी मारलो वय मग जाल्यार तो खंय राखून आसलो. बापा सवे आसूंक रावूंक ताका दिल्लें तें काम संपोवन फाटीं वचून थंयसर जैते वंदन महिमेवंत जावन बापाच्या महिमेन भागीदार जावंक थंयच तुका आनी म्हाका आमकां बसयलां भाव. जर आमी संवसारांत आसतनाच जेजू थंय संपूर्ण तरेन एकवटेन जावन जेजू तें आमचें जिवीत बांदून हाडटा तर खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांवूच येतलो आनी तुमकां आपोवन व्हरतलो म्हणटा सांगलां गी ना. खंडीत जावन ताजें उतार सज जावन आसा. अंतराळ आनी भुमी अंतरतली पूण ताजें उतार सर्चना म्हळ्यार जेजूचें राज केदीं कस सर्चना ताजें राज आसनाचें राज. त्या राजांत आमी आसचे खातीर संवसारांत आसतनाच आमचें जिवीत जेजू सवेन जिवंक ताच्या वय उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक तसो देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बापा तुझे आयल्या तुझ्या पायात भुरगे आमी. बापा तुझे आयल्या तुझ्या पायात गीता गायता भक्ती पोळी सेवा करता कालते पोळी गीता गायता भक्ती पोळी सेवा करता कालते पोळी. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपद वेदा देव बापा मानतात असलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या आत्म्याचे बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नेचे पवित्रच्या देवाक सरस्वर समर्पित. सर्गींच्या मोगळ्या बापा तुज्या उतरा वरवीं सर्गींच्या राजाचे सर गोट मिस्सेस सतान तुवें आमकां तुज्या पुताचें जेजू तें कळीत केल्याय देखून ताका आमचो सैम स्विकार करूंक आनी ताच्या एकवटान जिवंक आनी आमचें सगळें जिवीत तुज्या उतरांचेर बांदून हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया. आमेन. ते सर्वेस्परांतले उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैश्यमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदरान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमकां देन वासूंक फावो वो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां म्हज्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें झैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परस तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे मायमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा. ओ सर्गी लोकांचे
सगळी दुःखाचे ओ सगळी दुःखाचे सर्वेस पोराचे जावे येतात आता जय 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 ओ सगळी दुःखाचे ओ सगळी दुःखाचे ओ सगळी दुःखाचे बापा करस न पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिदी आमकां आमच्या सुम्यांची गोष्टीची कूड आणि रगत आपल्यास कुशीन कष्ट मनान सुसूंक पेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही सुमेस घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पूच तेचपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणे तुम्ही सुमेस घेयात आणि अंतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पातकाच्या मुखाने मेळच्या तुमच्या पासत आनी सुमेस मनशा पासत वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सगोट परगट जेसू जीवन जाला जेसू बापा जीवच्या मरणासान ताचे पुनर्जीवनपण आमी भक्ती उडा आस करता जीवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडा रग सवतेला आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसू तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता सोमे सोडवून वळ कल्ल्या बावाट सवय आमचो बावट घटक तिरक त्या सेकोटांत आमी जे शंकर तसं उजवाडांत आमी सला शंकर त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असं बरोसो धरून कोण मेले आणि त्या सर आमच्या भाव बहिणीची तूं काकळूत कथांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरी देवाची मे सांगाती बगेन दमनुतान सर्व कळें तुका मानवल्यांत सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगात तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं नडण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले आनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मानाच्या हातांतले नातार मरणांतले सर ताच्या कोटापणांतले वडण्यांतले तळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशयांतले मारेकार कस्या पिडेशिड्यांतले सर ताच्या काळोखांतले सर ताच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशालकाय तशेंच ल्हानवीकाय तुमकां दे स्वर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोलतीन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबाच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी देश घाल तुजे खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती देने कोडान सांबाळ तुजी ताराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूड कर देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूड कर देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कोड्यान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जरत्यांनी क्या साड्यान जावं पूण तुज्या काकुलतेनी आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलाकीन वकात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नामासरूंचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं कितलो बरो मोसो जेजू इश्तो करो मोसो जेजू कितलो बरो
मोसो जेसू इष्ट करो रक्ता म्हाका हर एक घडी रक्ता म्हाका कुर्बाताची रक्ता म्हाका हर एक घडी रक्ता म्हाका कुर्बाताची तर गायता हांव ताची वडवी जेसूस म्हजो सतानिनी म्हूण सांगता हांव जेसूस नोवी वय मानता हांव म्हजो धनी तर गायता हांव ताची वडवी जेसूस म्हजो सतानिनी म्हूण सांगता हांव जेसूस नोवी वय मानता हांव म्हजो धनी. प्रार्थुया. बापा वर्तो संतोष आज आमकां कित्याक तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मारी तुजी खरी वळख दिल्याय मात्र आनी सर्गीच्या राजाचे गोठ सदा मिस्तेर तुवें आमकां कळीत केल्याय आनी ससण्याच्या जिविताक तुवें आमकां वाटूक ती केल्याय देखून आमचो भावार्थ बरोवपाची विश्वास तुज्या पुताचेर दवरून ताजे एकवटांत रावंक ताजे उजवाडांत चलोवंक आनी तुजी कुशी पाळोवंक तुजो आदार आमी मागता. हे मागणे आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्पद वेदा दे बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणीचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणीचेर तशें सांगा येवन जेजू कॉल केल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वडून